माझे नाव जनार्दन मांद्रेकर. आमचे अंजुना कॉन्स्टिट्युएन्सीचे झेडपी कॅन्डिडेट जावन आसा नारायण मांद्रेकर, जे रॉबी ह्या नांवान परिचीत आसात. तेज्या बद्दल काय सांगपाचें चडशें कोणाक गरजूच ना, कित्याक शिवोली वाठार ह्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेज्या बद्दल सगळ्या लोकांक खबर आसा. त्या पयलीं तेंची मिसेस आसली, जिल्हा अध्यक्ष आसली, उपाध्यक्ष. तेणी खूबशें अशें काम केल्लेलें आसा, जशें की आमच्या सातेरी देवीच्या मंदिरान इंटरब्लॉकिंग टायल्स घातलेले आसा. तशेंच स्ट्रीट लायट्स म्हटल्यार सोलर लायट्स घातलेले आसा. ऑल टुगेदर अरावंड 1921 घातलेले आसा. तेणी खूबशें अशें काम केल्लेलें आसा. तशेंच रॉबिक्स खबर आसा की लोकांची कळकळी कितें आसा ती, जे उदका बद्दल सांगलेलें आसा, रोड बद्दल सांगलेलें आसा, ताका खबर आसा. ताका खबर आसा की तेणी कशें कितें काम करपाचें, ताका कोणाक सांगपाची गरज ना. ताका आमकां पूर्ण खात्री आसा की निवडून येयल्या उपरांत तो आपली जबाबदारी पूर्ण सांबाळटलो आनी जी लोकांची अपेक्षा आसा ती परिपूर्ण करतलो. देव बरें करूं. हांव सागर गोवेकर आनी म्हाजो मित्र नारायण मांद्रेकर हेच्या पयलींसून पॉलिटिक्सान आसा. तेची मिसीस पयलीं आमची झेडपी मेंबर आसली. तेचें सगळ्यान काम कशें केलां पळय तें जाणा. ताका लागून परत तेंच्या मिस्टराक लोक संदी दितले. पूण हांव लोकांकूय आव्हान करता, हें हांव एक्चुली आमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाजे शेजारी हांगाच घरा. सो सगळ्या आमचे वाड्या वयल्या सगळ्या लोकांक हांव आव्हान करता की जशें तेंचे मिसीक पयलीं वोट दिल्ले तशें तेंच्या मिस्टराकूय वोट दिवपाचें आनी व्हडले भोवमतान ताका निवडून हाडपाचें. आयज आमी सकाळी साकून उडो कांयसवा आमच्या कॅम्पेन चालू केल्या झेडपी इलेक्शनाची विथ आ कॅन्डिडेट बाब नारायण मांद्रेकर एंड एवरी वन प्रेजंट हियर. आनी सपोर्ट जो मेवता इज ट्रेमेंडस. लोक हांसोन मोगान आमकां वेलकम करता एंड दे आर वीथ द डेवलपमेंट. लोकांक खबर आहा खंयचे पक्ष तुजो प्रॉब्लमाक सोल्युशन हाडटले ते. दीस इज मेन. कसले प्रॉब्लम आहा जाल्यार सोल्युशन हाडपाची एफर्ट खंयचो पक्ष करतलो तो फकत BJP पक्ष. एंड वी आर डुईंग इट रायट नाव. एंड वीथ दॅट इन मायंड आय रिक्वेस्ट ऑल माय पीपल फ्रॉम शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी आमच्या अंजुना झेडपी बाब नारायण मांद्रेकराक 20 तारखेर कमळाचेर वोट मारून भोवमतांनी जिखोवन हाडचें आनी आमच्या शिवोली झेडपी बाब महेश्वर गोवेकराक 20 तारखेर डिसेंबराचेर कमळाचेर वोट मारून निवडून हाडचो. थँक्यू.